वाजा तूं जेजू सुर्याचो उजवाड परजळायताय. आमचे पासत माग सायबा जेजूच्या शिसा. सान जुझे वाजा तूं जेजू सुर्याचो उजवाड परजळायताय. आमचे पासत माग सायबा जेजूच्या शिसा. सान जुझे वाजा तूं जेजू सुर्याचो उजवाड परजळायताय. आमचे पासत माग सायबा जेजूच्या शिसा. सान जुझे वाजा तूं जेजू सुर्याचो उजवाड परजळायताय. आमचे पासत माग सायबा जेजूच्या शिसा. सान जुझे वाजा तूं जेजू सुर्याचो उजवाड परजळायताय. आमचे पासत माग सायबा जेजूच्या शिसा. सान जुझे वाजा तूं जेजू सुर्याचो उजवाड परजळायताय. आमचे पासत माग सायबा जेजूच्या शिसा. मोयमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. दुसरो गूट. सान जुझे वाजा भावार्थाक लागून पिडापीड सोंसलेल्या भावा भयणाच्या आदाराक तूं गेली. आमची काळजां कोंतीन आनी दुखीन आसलेल्यान तांय उकोड. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गरायज आयज आमकां दी आनी आमची चुकलेल्या बोशयता तशी आमची पातकां बोगोश आनी आमकां ताणें पडून नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सान जुझे वाजा तूं जेजू सुर्याचो उजवाड परजळायताय. आमच्या पासत माग सायबा जेजूच्या सिसा. सान जुझे वाजा तूं जेजू सुर्याचो उजवाड परजळायताय. आमच्या पासत माग सायबा जेजूच्या सिसा. सान जुझे वाजा तूं जेजू सुर्याचो उजवाड परजळायताय. आमच्या पासत माग सायबा जेजूच्या सिसा. सान जुझे वाजा तूं जेजू सुर्याचो उजवाड परजळायताय. आमच्या पासत माग सायबा जेजूच्या सिसा. सान जुझे वाजा तूं जेजू सुर्याचो उजवाड परजळायताय. आमच्या पासत माग सायबा जेजूच्या सिसा. सान जुझे वाजा तूं जेजू सुर्याचो उजवाड परजळायताय. आमच्या पासत माग सायबा जेजूच्या सिसा. सान जुझे वाजा तूं जेजू सुर्याचो उजवाड परजळायताय. आमच्या पासत माग सायबा जेजूच्या सिसा. सान जुझे वाजा तूं जेजू सुर्याचो उजवाड परजळायताय. आमच्या पासत माग सायबा जेजूच्या सिसा. सान जुझे वाजा तूं जेजू सुर्याचो उजवाड परजळायताय. आमच्या पासत माग सायबा जेजूच्या सिसा. सान जुझे वाजा तूं जेजू सुर्याचो उजवाड परजळायताय. आमच्या पासत माग सायबा जेजूच्या सिसा. मोयमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आद्यान तसो सर्वोत्तम आमेन. तिसरो गूट. सान जुझे वाजा जेजूची बरी खबर पयशिल्या लोकांक तुवें दिली. आयजूय जेजूचें राज वाडोवंक आमकां तुजी उर्बा दी. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुवें नांव पवित्र जावं, तुवें रायज आमकां येवं, तुजी गोशी सर्गार जाता तशें संवसारांत जावन. आनी आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां दाडण्यांत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सान जुझे वाजा तूं जेजू सुर्याचो उजवाड परजळायताय. आमचे पासत माग सायबा जेजूच्या आशिसा. सान जुझे वाजा तूं जेजू सुर्याचो उजवाड परजळायताय. आमचे पासत माग सायबा जेजूच्या आशिसा. सान जुझे वाजा तूं जेजू सुर्याचो उजवाड परजळायताय. आमचे पासत माग सायबा जेजूच्या आशिसा. सान जुझे वाजा तूं जेजू सुर्याचो उजवाड परजळायताय. आमचे पासत माग सायबा जेजूच्या आशिसा. सान जुझे वाजा तूं जेजू सुर्याचो उजवाड परजळायताय. आमचे पासत माग सायबा जेजूच्या आशिसा. सान जुझे वाजा तूं जेजू सुर्याचो उजवाड परजळायताय. आमचे पासत माग सायबा जेजूच्या आशिसा. सान जुझे वाजा तूं जेजू सुर्याचो उजवाड परजळायताय. आमचे पासत माग सायबा जेजूच्या आशिसा. सान जुझे वाजा तूं जेजू सुर्याचो उजवाड परजळायताय. आमचे पासत माग सायबा जेजूच्या आशिसा. सान जुझे वाजा तूं जेजू सुर्याचो उजवाड परजळायताय. आमचे पासत माग सायबा जेजूच्या आशिसा. सान जुझे वाजा तूं जेजू सुर्याचो उजवाड परजळायताय. आमचे पासत माग सायबा जेजूच्या आशिसा. मोयमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या. आनी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. चवथो गूट. सान जुझे वाजा पिडेक सांपडलेल्यांक कुडी आत्म्याचो इलाज दिलोय. आयजूय तुजी मजत मागतल्यांक पिडेवंतांक बरी कर. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगराय आयज आमकां दी आनी आमची चुकलेल्यांक बसयता तशी आमची पातकां बोगोश आनी आमकां ताणें पडूं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सांत जुझे वाजा तूं जेजू सुर्याचो उजवाड परजळयताय. आमच्या पासत माग सायबा जेजूच्या आसिसा. सांत जुझे वाजा तूं जेजू सुर्याचो उजवाड परजळयताय. आमच्या पासत माग सायबा जेजूच्या आसिसा. सांत जुझे वाजा तूं जेजू सुर्याचो उजवाड परजळयताय. आमच्या पासत माग सायबा जेजूच्या आसिसा. सांत जुझे वाजा तूं जेजू सुर्याचो उजवाड परजळयताय. आमच्या पासत माग सायबा जेजूच्या आसिसा. सांत जुझे वाजा तूं जेजू सुर्याचो उजवाड परजळयताय. आमच्या पासत माग सायबा जेजूच्या आसिसा. सांत जुझे वाजा तूं जेजू सुर्याचो उजवाड परजळयताय. आमच्या पासत माग सायबा जेजूच्या आसिसा. सांत जुझे वाजा तूं जेजू सुर्याचो उजवाड परजळयताय. आमच्या पासत माग सायबा जेजूच्या आसिसा. सांत जुझे वाजा तूं जेजू सुर्याचो उजवाड परजळयताय. आमच्या पासत माग सायबा जेजूच्या आसिसा. सांत जुझे वाजा तूं जेजू सुर्याचो उजवाड परजळयताय. आमच्या पासत माग सायबा जेजूच्या आसिसा. सांत जुझे वाजा तूं जेजू सुर्याचो उजवाड परजळयताय. आमच्या पासत माग सायबा जेजूच्या आसिसा. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आद्यान तसो सर्वोत्तम आमेन. पांचवो गूट. सांत जुझे वाजा भाग्यवंत पुणी जिवीत जिवंक केंडीक तुवें ह्या संवसाराक दोळे धांपले. आमकां शिगुणी जिवीत जिवंक एक भाग्यवंत मरण फावो कर. आमच्या बापा सगळींच्या तुवें नांव पवित्र जावं, तुवें रायज आमकां येवं, तुवें कशी सर्गात जाता तशें संवसारांत जावन. आनी आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां दाडल्यान पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सांत जुझे वाजा तूं जेजू सुर्याचो उजवाड परजळयताय. आमचे पासत माग सायबा जेजूच्या आशिसा. सांत जुझे वाजा तूं जेजू सुर्याचो उजवाड परजळयताय. आमचे पासत माग सायबा जेजूच्या आशिसा. सांत जुझे वाजा तूं जेजू सुर्याचो उजवाड परजळयताय. आमचे पासत माग सायबा जेजूच्या आशिसा. सांत जुझे वाजा तूं जेजू सुर्याचो उजवाड परजळयताय. आमचे पासत माग सायबा जेजूच्या आशिसा. सांत जुझे वाजा तूं जेजू सुर्याचो उजवाड परजळयताय. आमचे पासत माग सायबा जेजूच्या आशिसा. सांत जुझे वाजा तूं जेजू सुर्याचो उजवाड परजळयताय. आमचे पासत माग सायबा जेजूच्या आशिसा. सांत जुझे वाजा तूं जेजू सुर्याचो उजवाड परजळयताय. आमचे पासत माग सायबा जेजूच्या आशिसा. सांत जुझे वाजा तूं जेजू सुर्याचो उजवाड परजळयताय. आमचे पासत माग सायबा जेजूच्या आशिसा. सांत जुझे वाजा तूं जेजू सुर्याचो उजवाड परजळयताय. आमचे पासत माग सायबा जेजूच्या आशिसा. सांत जुझे वाजा तूं जेजू सुर्याचो उजवाड परजळयताय. आमचे पासत माग सायबा जेजूच्या आशिसा. मोहिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. सांत जुझे वाजा माग आमच्या पासत क्रिस्ताच्यो बासाण्यो फावो जावच्या प्रार्थुया. देवा तुज्या याज्ञिकाक भक्तिवंत जुझे वाजाचे देखीन आनी मुणयारपणा वरवीं तुवें तुजे पवित्र सभेचे आजेरियेचे शिमे पर्यान परजळायली. तुज्या चाकराक तुजें देवीक उतर परगटूंक आमकां उतराच्या जिविताची देख दिली. आमी आमच्या झुजान आनी अस्कतकायेन आनी पुनर्मन जिवीत जोडूंक आनी ताजे मजतीन आमचो भावार्थ अदीक अदीक वाडोवंक आनी शुभ वर्तमानान विस्वाशी साक्षीदारां आमी जावंक म्हणून मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमच्या बापा सगळींच्या तुवें नांव पवित्र जावं, तुवें रायज आमकां येवं, तुवें कशी सर्गात जाता तशें संवसारांत जावन. आनी आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां दाडल्यान पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बलयले सरिस्पोत तुवें थंय आसा वसल्या भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. Rotundaya. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो आनी मागीर मोगाचो येवकार तुमकां आयज ह्या परबेच्या दिसाक. आयज आमी आमच्या गोंयच्या आस्कार्या बागेवन जुजे वाजाची परब मनयता. खेरीत भाशेन सगळी आमची मागणी आमी जुजे वाजाची मजतीन देवा मुखार आयज हे भेटेंत उबारुया. आयज गोंयची अस्मितायेचो दीस मनयतात. खेरीत भाशेन आमची गोंयची अस्मिताय देवाच्या हातान घालुया. सगल्या गोंयकारां पासत जे गोंयांत आसात, गोंयचे भायर आसात, पयस पयस वावर करतात, सगल्या गोंयकारां पासत जुजे वाजाचे मजतीन आयज आमी मागुया. सगल्यांक बरी भलायकी मेळूंक, सगल्यांक कुडी मनाची बरी शांती सवसकाय आसूंक आनीक सगळीं आमचीं कामां जीं बरीं कामां आमी करता तीं आमचीं जावंक आमी खेरीत भाशेन हे आयचे मिसाचे भेटेन सगल्या गोंयकारां पासत मागुया. आयची मिसाची भेट आमी भेटयता देवाक दिनवासून डेजमंड शॅरल आनी नेथन फेर्नांडीस आपली बरी भलायके पासत देवाक दिनवासून ही मिसाची भेट भेटयता. हेर सगळी आमची मागणी आमच्या राज्या पासत, आमच्या राज चलयतल्यां पासत, तशेंच सगळे जे कोण वावर करतात आमच्या गोंयांत, घडये भायले लोक आमच्या गोंयांत येवन आसात आनीक वावर करतात आनी आमच्या गोंयकारांक आदार करतात, तांचे पासत आमी मागुया. आनीक जण एकल्याची आमची मागणी आमी देवा मुखार दवरता आसतना खेरीत भाशेन हे मिसाचे भेटेन जी आयज हाजीर जाल्यात एकामेका पासत मागुया. आमकां सगल्यांक देवान जुजे वाजा भाशेन जेजूचे गवाय करूंक आमी हे भेटेन कृपा मागुया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयज आमच्या गोंयच्या मादोम प्रांताच्या आस्काराची सान जुजे वाजाची दोबाजीक परब आमी समोरमताना, जाचे खातीर गोंयची आख्खी पवित्र सभा संतोसाच्या उमाळ्यांनी भरोन त्रियेक देवाची वाखाणी कोत्ता. देवाक आर्गां, देवाक दिनवास. जानेराचे 14वेर 2015 ह्या वर्साक जुजे वाजाक सांत म्हूण शिक्को मारून बापान आपल्या मोगाच्या आनी चड मोलाचें देणें आमकां दिलें. ते मेरेन ह्या वर्साक 9वे पावटी ताची परब व्हडे खुशालकायेन आमी सगली भोगतेन आमी समोरमता. ह्या गवळीक वर्साचो विशय आनी सान जुजे वाजाचें जिवीत दोळ्या मुखार दवरून आयच्या बावार्थाचे समोरमणेक आमी विशय विंचून काडला तो हो बागेवन जुजे वाजाची देख घेवन जेजूचो नीज पाटलाव करुया. सुपुल्लो सांतुलो ल्हानूच स्थान मुणगे तो जल्मलो, वाडलो, भोंवलो, वावुरलो आनी मोरो पर्यान एकाच उतरान सगली ताची जीण जेजूचो नीज पाटलाव करची एक तांबो नासलेली यात्रा जाली आनी हाचो फळ म्हणल्यार आपलें जिवीत खर्चून जायते ओतमे ताणें देवाक जोडून घेतले. हे भाशेन तो आमकां आमच्या क्रिस्ती जिविताक एक व्हड नमुनो जाता. तर सांताचे देखीन आनी मजतीन आमच्या जिवितांत आनी खेरीत भाशेन आमी जियेता त्या त्या बेसांत जावं आमच्या दिसपट्टे चालींत, वागणुकेंत, उतरांनी, कोन्यांनी आनी आमचे देखीन उर्बेन केलोलो जेजूचो नीज पाटलाव दिसून येवंक ह्या पवित्र मिसाचे भेटेंत आमकां कृपा मागुया. बाबा भयणीनो, आमच्या जिवितांत जेजूचो नीज पाटलाव करूंक आमकां उर्बा आसची गरज. जायते फावटी आमचे पवित्र सभेंत असले नमुणे आमकां मेळटात. आज आमकां हो गोंयचो पात्रोन आमकां एक व्हड नमुणो आपल्या जिवितांत जेजूचो नीज पाटलाव करतना उर्बेन तो वावुरलो, जायते ओतमे ताणें जोडून घेतले. आपुणूच एक खरो पाटलावदार कसो ल्हानपणींतान तो मोरो पुरयान जेजूक विस्वाशी रावलो. आज आमी ताची परब समोर तेन्ना आमी पाटलावदारां कशीं क्रिस्ती जिवीत आनी जेजूची तत्वां जियेतना जायते फावटी आमी कोश्टांक बोगलांटांक आमी फुडो करूंक विसरता, आमी निराशी जाता, आमचो बाबार जायते फावटी घडी उणो जाता. ह्या वेळार आमच्या पातकांची दूख धरुया, बोगसणें मागुया आनी सगळीं बरोबर म्हणुया, हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदरान बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत भाग्य सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सगळे देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना. सर पदवेदार देव आमची काकत करूंक आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. शांती ताच्या इस्ता संसारी सर्वेस्पोरा देवा सर्गीच्या राया सर्पोद्रिदा देवा बापा देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिन वासता, तुज्या तूं वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवा देवाची शिरी शिरी तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कर, तूं बापाच्या उजव्याक बसला आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन आमेन आमेन. प्रार्थुया. देवा तुज्या याज्ञिका भक्ती तुसेवासाचे देखीन आनी मुणयारपणा वरवीं तुवें तुजे पवित्र सभेक आसयेच्या शिमा पर्यान पोर जोडायली. तुज्या चाकरान देवाचें उतर पुरगुटलें आनी सर्गीच्या संस्कारांनी पोसलेले तुजे पोजेचे दीस तुवें घातली. ताचे मोसोतीन आमचो बाबार दिको दीक वाडूय आनी शुभ वर्तमानाची विस्वाशी साक्षीदार आमकां कर. हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो करो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याचें एकपणान जियेतान राजपूत चलयता सासनाच्या सासना. जेरेमायस प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. जेरेमायस हिलक्याचो पूत याज्ञिकी गोऱ्यानांतलो आंतोत शारांत बेजामीनच्या प्रांतांत रावतलो. ताची हीं उतरां. सर्वेस्पराचें उतर म्हज्या कानार अशें सादलें, कुसव्यांत तुका आकारचे आदीं हांवें तुका वळखलो, तूं जल्मोचे आदीं हांवें तुका संस्कारलो, राष्ट्रा खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमला. हांवें म्हणलें, सर्वेस्परा पळय, हांव उलोवंक नकळो, हांव एक भुरगो. पूण सर्वेस्परान जबाब दिलो, हांव एक भुरगो अशें म्हणो नाका, हांव तुका धाडटां तांचे शी वच आनी तुका सांगूंक लायता तितलें तांकां सांग. तांकां भिवं नाका, कित्याक तुजी राखण करूंक तुजे सवें हांव आसां. उलयता तो सर्वेस्पर. तेन्ना सर्वेस्परान आपलो हात काडून म्हज्या तोंडाक लायलो आनी म्हणलें, पळय, म्हजी उतरां तुज्या तोंडांत हांव घालतां. उमटोवंक आनी मोडून उडोवंक, इबाडूंक आनी भस्म करूंक, नव्यान बांदूंक आनी वोंपूंक, सगल्या राष्ट्रांचेर आनी राज्यांचेर हांव तुका अधिकार दितां. देवाचें उतर. आमचो जबाब जावन दी. सर्वेस्पराची भक्ती करता तो मनीस भागी. परतून म्हणया, सर्वेस्पराची भक्ती करता तो मनीस भागी. जो कोण सर्वस्पराची भक्ती करता, ताच्यो आज्ञा संतोसान पाळटा, तो मनीस भागी. ताची संसद प्रितमेचेर बलिश्ट जायत वेतली. प्रमाणीक मनशाची संसद सदोव. जबाब, सर्वेस्पराची भक्ती करता तो मनीस भागी. ताच्या घरांत धन आनी ग्रेसकाय ताच्या प्रमाणीकपणान सासनाक तगतलें. बऱ्या मनशांक काळोखांत उजवाड कसो तो परजळटा, कित्याक तो कनवाळो, दयाळ काळजाचो आनी सगुणी. जबाब, सर्वेस्पराची भक्ती करता तो मनीस भागी. बरे मनीस दया करून उश्णें दितात, प्रमाणीकपणान तो आपलो धंदो चलयतात. बरो मनीस कदींच हालचो ना, ताचो उगडास तगतलो निती काळी. जबाब, सर्वेस्पराची भक्ती करता तो मनीस भागी. बागेन पावलून कोरिंतकारांक बरयल्ले पयले चिटयेवेलें वाचप. भाव भयणीनो, सगल्या मनशां सरी हांव स्वाधीन जावया. सगल्यांक जोडून घेवचे खातीर हांव सगल्यांचो गुलाम जाला. जुदेवांक जोडून घेवन जुदेवां बारबोर हांव जुदेव जाला. सुमुर्तीकाल आसलोल्यांक जोडून घेवन जरूय हांव सुमुर्तीकाल ना तरूय सुमूर्तीकाल आसलोले पोरी जालो. तशेंच सुमूर्ती विरेत आसात तांकां जोडून घेवन जरी हांव देवाची सुमूर्त विरीत ना आनी क्रिस्ताचे सुमूर्तीकाल आसा तरी सुमूर्ती विरेत आसलोलो पोरी जालो. अस्कोतांक जोडून घेवन अस्कोतां बाराबोर हांवूय अस्कोत जालो. थोड्यांक पूण कशे भाशेन तारण जोडून घेवंक हांव सगल्यांक सगोट जालो. शिववर्तमानांत म्हाका वांटो मेळूंक शिववर्तमाना खातीर हें सगळें हांव करतां. देवाचें उतर हें. उद्गार. निती खातीर जी कोण संस्था ती कोरेंच बागी, सोर्गींचें राज कोरेंच तांचें. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. लुका परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. सोम्यान आनीक 72 जाणांक नेमले आनी आपूण वेचो आसलो त्या त्या नगरान आनी ते ते सुवाते तांकां दोगां दोगांक आपणा फुडें धाडले. आनी ताणें तांकां म्हणलें, पीक तर खूब पूण वावराडी थोडे. ह्या पासत पिकाच्या दोनया लागीं आपले लुवणे मोडणेक वावराडी धाड म्हूण मागात. वचात, पूण लांगड्या मदें मेंढरे कशें हांव तुमकां धाडटा म्हूण चतुराय दवरात. बोक्षें वो बुती वो वाणो व्हरूं नाकात आनी वाटेर कोणाकूच ओळखी नाकात. खंयच्याय नगरान तुमी भितर सोंश्यात जाल्यार ह्या घराक शांती आसूं अशें पयलेंच म्हणात. शांती फावो आसलेलो मनीस थंय आसत जाल्यार तुमची शांती तांचेर देंवतली, ना तर तुमचेशी परत येतली. एकाच घरांत रावून तांगेर आसा तें खायात आनी पियेयात, तर वावराड्याक आपलो मुशारो फावो. घराघरी भोंवूं नाकात आनी खंयच्याय नगरान भितर सोंश्यात आनी ती तुमकां येवकार दितीत जाल्यार तुमकां वाडटात तें खायात. थंय आसतीत त्या वायटकारांक बरी करात आनी देवाचें राज तुमकां लागीं पावलां अशें सांगात. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमानी. सगल्या अस्कोतां सवें हांव अस्कोत जालो आनी सगल्यांक क्रिस्ता सवें जोडून घेवंक हांव तांचे सवें एक जालो. बाबा भयणीनो, भाग्योंत पावलूची उतरां कुरितकारांक बरयलेली, सगटां सवें हांव सगटांक एक जालो. म्हणजे तांचे अस्कोतायेन सुद्दां हांव अस्कोत जालो, पूण पातकान मात हांव पडूंक ना. आयच्या दिसाक आमी आमच्या दोन प्रांताच्या ह्या पात्रोनाची परब आमी समरमता आनी आयचो विशय आमकां अशें सांगता, सांज जुझे देख घेवन जेजूचो नीस पाटलाव आमी करुया. थंयसर आमी सुरवातेची उतरां वाचतना ही उतरां आमी नियाळ्ळ्यात. तो एक आमकां नमुणो जाता. ह्या सांताचे देखीन आनी मजतीन आमी जेजूच्या ह्या नीस पाटलावदारां कशी उर्बेन आनी सगल्या बोडान आमी ताचो पाटलाव करुया. आनी हो धाकटुलो सांत आमचे मदें जल्मलो, वाडलो, भोंवलो, वावुरलो आनी मोरो पर्यान ताणें सगली आपली जीण नीज जेजूचो नीज पाटलावदार कसो आपली जीण ताणें खर्चिली. 1651 मुळे म्हणजे 1651 बाबा भयणीनो ह्या आब्रिलाच्या म्हयन्यांत हो बागयोंत बाणावलेच्या गांवांत क्रिस्टफर आनी मारिया हांकां जल्मलो आनी जानेराचे 16 1711 वर्सा तो सोंपलो. 1995 वर्सा पाप साहेब जुआं पावलो दुसऱ्यान ताका भुक्तिवंत म्हूण परगटलो जाल्यार पाप साहेब फ्रांसिसान 2015 वर्साक ताका बागयोंत म्हूण पाचारलो. आमी 2000 ह्या वर्साक आमचे दियोसेचो आर्चदियोसेजीचो तो पात्रोन म्हूण आमच्या बिस्पान परगटलें. बाबा भयणीनो ह्या बागयोंताची आमी देख घेतना ही उतरां आमकां कांय बरीं आयच्या दिसाक नियाळूंक मेळटात आनी ती जेजूची उतरां कांय बरीं आमी आयकता. ताचो विस्वाशी पाटलावदार कसो अदीक मोगान आपल्या दोनयाची चाकरी करूंक सबाळ आडखळी मदें तो विस्वाशी रावलो. जेन्ना आपूण ल्हानूच आसतना बाबा भयणीनो मागण्याच्या वातावरणांत तो आसलो खरो, पूण आपूण आपलें जिवीत मागण्यान तो सारतालो. म्हणटात की कुट्टारचे इगोर्जेन सकाळीं उठून तो वेतालो आनी इगोर्जेची दारां आपुणूच उक्ती जातालीं. मागण्यान तो आपलो वेळ सारतालो. सगले भुरगे ताका चाळयताले, हो भुरगो सांतुलो कसो म्हणून. आपल्या जिवितांत जेन्ना यादनीक तो जालो, पयलें मारयेक आपलें गुलामपण ताणें दिलें आनी गुलामपणाचें पत्र सांकवाडचे फिरगोजेन ताणें बरोवन दवरलें. आपूण आपल्या जिवितान आसलेलो एक ताचो उपदेश आसलो की आपल्याक फावो त्या युक्त जाग्यार देवान वचचो आनी हाका लागून दिसपोटी तो देवा लागीं मागणें करतालो, सायबा तुका जाय त्या देसान तूं म्हाका व्हर, तुका जाय त्या मिसांवाच्या गांवान म्हाका पावय. आनी देवान ताचें मागणें आयकलें. कोश्टा मदें आनी आडकुडी मदें श्रीलंकेन तो भितर सरलो. थंयसर बाबा भयणीनो काल्विनिस्ट हे प्रोटेस्टंट आसले आनी धर्माक लागून जायती बारी पिडापीड थंय दुसऱ्या मनशांक ते दिताले. जावं ते क्रिस्तांव धर्माचे कातोलीक धर्माचे कोणूय गेले जाल्यार तांकां ते पिडापीड दिताले. अशें आसतना सबार कोश्टांक फुडो करून हो बागयोंत बाबा भयणीनो ताच्यान उक्तेपणी भोवूंक नजो जालें. म्हणटूच जायते तरेचो बेस ताणें घेतलो. केन्नाय कुली कसो जावन पयलो ते देसान तो भितर सरलो. एक पोदेर कसो, एक धोबी कसो, एक नुस्त्याकार कसो, एक धंद्याकार कसो, एक कांकणां विकपी कसो थंयसर तो भाव भयणीनो लोकां मदें जियेलो. जेजूचो खरो पाटलावदार म्हूण ताणें आपले जिणेंत दाखयलें. इतलेंच न्हय, ताण आनी भूक ताणें आपल्या जिवितांत सोंसली. आपल्या जिवितांत सगळें आसलें तें देवाक ताणें भेटयलें. रानांत भोंवून भिरांकूळ जनावरांक सुद्दां ताणें फुडो केलो. म्हणटात की बाबा भयणीनो आत्मे जोडचे ह्या उमेदीन, आत्मे जोडचे हे उर्बेन आपल्या जिवितांत ताणें सगल्या कोश्टांक फुडो केलो. कसलेच आपल्या जिवितांत कोश्ट येतले हांचो फुडो करिनासतना तो रावंक ना. आपल्या जिवितांत बाबा भयणीनो मीस आनी हेर संस्कार गुप्ती तो क्रिस्तांवांक दिवंक तयार आसलो. आपल्या जिवितांत पिडेंत मरतल्यांक बाबा भयणीनो संस्कार दिवंक पयलो तो फुडें सरलो. एक नर्स कसो जावन अशाची पिडा पडली तेन्ना तांची सेवा ताणें केली. पेज आनी बाबा भयणीनो संस्कार आनी दुसरे इलाज दिवन बरें मरण तांकां दिलें. इतलेंच न्हय, एक पेदो कसो जावन तांचो फोंड सुद्दां काडून तांकां ताणें मातयेक लायले. जायते फावटी लोकांक समुदायांनी ताणें एकठावन तांचो आत्मीक अदीक आनी अदीक सांबाळ ताणें केलो. भाव भयणीनो थंयसर श्रीलंकेन कोलंबोंत आसतना ताणें जबाबदारी आनी थोड्या मनशांक जबाबदारी नेमले. तांचे फुडारी मोहपूस म्हूण तांकां नांव आसलें. मोहपूस म्हणजे फुडारी कशे, आनी कातिकीस आसले ते आनावीस म्हूण तांकां नांव आसलें. अशें ताणें तांकां नेमले. आपल्या जिवितान बो करून तो पिडेंत आसलेल्यांक भेट करतालो. कोणूय आपल्याक भाव भयणीनो स्विकारता जाल्यार तांगेर वचून तो बसतालो, देवाची बरी खबर आनी बरें उतर तो परगट्टालो. आपल्याचे दुस्मान आसात तांकां बोगसणी दिवंक हो भाग्योन तयार आसलो. कोश्टांनी जी जियेतात कुटुंबां कोण पिडेक आसात तांकां तो भेट करतालो. जायते थंयसरले दादले बाबा भयणीनो आनी कुटुंब सोऱ्याक लब्दून तांचे मदें फुटी पडलेल्यो. असल्या वेळार तांकां बरी शिकवण दिवन बऱ्या मार्गार ताणें हाडले. जी कोण बाबा भयणीनो थंयसर लग्न संबंदान ओ लग्न संस्कार म्हणटा तो कितें तें नको आसली म्हणटच ती जियेतालीं लग्न संबंद नासतना ताणें तांकां लग्न संस्कारान भितर काडली, लग्न संबंदान एकठांयली आनी कुटुंबां त्याच क्रिस्ताक जोडून ताणें घेतली. आपूण आपल्या जिवितान बाबा भयणीनो अदीक आनी अदीक जोम्या मदें जे तांचे मदें वाद विवाद उप्रासलेले ते ताणें सुटावे केले आनी अशें तांचे मदें आसल्यो त्यो दुस्मानकायो पयस करूंक हो भाग्यो सदांच तयार आसलो. आपल्याक वायट उतरां म्हणलीं, आपल्याक किकोंत केलो, आपल्याक भायर आयलो अशें तो चिंतिनासलो. कित्याक जेजू तांचे मदें परगट करूंक ताका व्हड उर्बा आसली. आपल्या जिवितान जाणट्यांक आनी तरणाट्यांक ताणें सोडून दिवंक नात. इगोर्जे आनी कोपलां ताणें बांदलीं आनी जाणट्यांक, भुरग्यांक, तरणाट्यांक तांचे सगळें मोवाड आनी दयाळ तो जालो. जायते फावटी ताणें इगोर्जे लागीं ल्हान ल्हान शाळा उगडल्यो म्हणजे तांकां अदीक शिकप मेवचें, तांची गिन्यान वाडचें, ह्या भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक आपलो फुडार जावचो ह्या भाग्यवंताचो हेतू आसलो. आपल्या जिवितान तो बाबा भयणीनो शेत पुस्कोड देवान आपल्याक दिलां पूण थंयसर पाटलावदार ना, थंय धावी धावी तो वेतालो. जंय क्रिस्तांवां आसलीं ताका हुस्को आसलो तांकां संस्कार मेळचे, जंय क्रिस्तांवां आसलीं तांकां अदीक एकठावूंक हो भाग्यवंत आपल्या जिवितान मागण्याचें वातावरण पयलीं हाडटालो. हें सगळें करूंक पयले सुवातेर जेजू आपलो गुरू, ताचो हांव नीज पाटलावदार पूण तो विसरूंक ना. शेवटाक भाऊ भयणीनो ताच्या जिवितान मरण आयलें तेन्ना आपल्या जिवितान ताणें खुरीस हातान धरलो, बाबार्थाची उच्चारणी केली आनी तेर्साचें मागणें करून ताणें परतून परतून जेजूक उलो मारलो आनी आपलो प्राण ताणें 16 जानेवाराचे 1711 वर्साक सोंपयलो. आयच्या पयल्या वाचपान म्हणटा, तुज्या आवयच्याच कुसव्यान तुका हांवें आकारलो, कितें उलोवचें तें तुका हांवें सांगलें अशें जेरमियस प्रवाद्याक देव म्हणटा ते भाशेन ह्या भाग्यवंता सवें देवान केलें. इतलेंच न्हय, भाग्यवंत पावलो कुरीतकारांक म्हणटा सोगट्यांक सवें अस्कोता मदें हांव अस्कोत जालो आनी दुसऱ्या सवें सोगट्यां सवें हांव एक जालो. ते भाशेन हो भाग्यवंत आपल्या जिवितान जियेलो. आज हे भाग्यवंताची देख घेवन आमी आमकां उगडास करता. जेजूचो नीज पाटलाव आमी करतले म्हूण आज बाबा भयणीनो कितें भाशेन आमी नियाळटा. आमकां विचार, आमी कश्ट आडकुडी मदें आमचेर परिस्थिती येता तेन्ना, आमचेर बाबा भयणो आडकुडी येता तेन्ना, आमकां दुसरो किकोंत करता तेन्ना खरेंच जेजूचो पाटलाव करूंक आमी तयार आसा. आमचे हे भुंयचेर परिणाम येतात तेन्ना, सृश्टींत आमकां सगळें वायट चलता तेन्ना आमचो आवाज उबारूंक आमी तयार आसा काय? आमचे मदें बाबा भयणीनो दुस्पोट जातात तेन्ना, आमचे मदें दुसरे येवन दुस्मानकाय घालतात तेन्ना तांची राड झुजूंक आमी फुडाकार घेता काय? आमचे मदें बाबा भयणीनो जाय तें बरेंपण आसा, तें बरेंपण आमी दुसऱ्यांक दिवंक थोडो तरी प्रयत्न करता काय? आमी म्हणटा भाग्यवंत जुसेफ आज आमचो खरो आस्कारी. ह्या आस्काऱ्यान आपल्या जिवितान जेजूचो पाटलाव करूंक कितेंच बाबा भयणीनो आपल्या जिवितान उणें केलें ना. आपूण कश्टवलो, आपूण मागण्याचें वातावरण ताणें सोडून दिवंक ना. आपल्या जिवितान दुसऱ्यांनी दुस्मानकायो केल्यो पूण आपूण तांकां बोगसणी दिवंक तयार आसलो. आज तुका आनी म्हाका नीज पाटलावदार कशी होच जबाब दिवंक तो जेजू आपयता. पाटलावदारा कुशी तो आमकां आकारता. पाटलावदारा कुशी सोकट्या मदें अस्कता मदें जे दुस्मानकाय आमचे मदें आसात त्यो मिटावंक तोच देव आमकां उलो मारता. आमचे मदें व्हडपण आनी गर्व आसा तें पयसावंक तो देव आमकां उलो दिता. आज आमच्या जिवितांत ह्या भाग्यवंताचो आमी नियाळ करतना अदीक आनी अदीक जेजूची पाटलावदारां कुशी आमी दर दिसाक वावरूंक आनी खरे दुसऱ्यांक गवाय आमी जावंक ह्या मिसांत आनी भाग्यवंताचे मजतीन आमकां कृपा आनी बोड मागून घेवया. उबी रावया. हे वेळार देवाच्या उतराच्या उजवाडान आमी कांय मागणी आनी गरजो आमच्या काळजांत आनी आमच्या जिवितांत नियाळ्ळ्यात, तर आमची थोडी मागणी हे वेळार आमी बापा मुखार दवरुया. आमच्या पाप साहेबान, बिस्पांनी, पाद्रींनी आनी म्हत्वाशांनी आपल्या खासगी तशेंच मुण्यारी जिवितांत जेजूचो नीज पाटलाव करून आपलें भाग्यवंतपण जोडूंक आनी हे वरवीं मोगान केल्ले सेवेंतल्यान आपले पुरजेकूय कुर्सावेल्या जेजूशी ओडून हाडूंक भाग्यवंतपणाचे नमुने ते जावंक आनी तीं जेजूची नीज आनी उर्बेवंत पाटलावदारां जावंक पावूंक बापा लागीं मागुया. आमच्या सरकारी वडिलांनी आपापलो धर्म पाडूंक कसल्योच आडकोडी घालिना जावंक आनी धर्माच्या नांवान परजे मोदें फुटी आनी दुस्मानकायो वाटावंक, पूण वेगवेगळ्या धर्मा वरवीं तांचे मोदें एकचाराचें मन आनी भावपणाचें बांदपास अदीक गोड करूंक सगल्यो सवलती आनी सोंपेपणां तांणी दिवंक देवा लागीं मागुया. आमचे मागणें आयकून घे बाबा. आयचे परबे समयार आमच्या आस्काऱ्याचे मजतीन आमचे दियोसेजीचेर भरपूर आशिर्वाद पडूं आनी केरीत भाशेन हालींच वेंचलेल्या काडयेलाक तिच्या वडिलाक पवित्र आत्म्याची भरपूर जाणवाय, बूद, शाणेपण आनी तशेंच बरी भलायकी दी म्हूण आनी चालू आसलेले परिशोध आनी हे गौलीक वर्साचो विशय म्हजे फाटल्यान येयात मनांत धरून आख्ख्या संवसारांत पवित्र सभेक आनी आमच्या दियोसेजीक पुस्कोल आत्मीक बरेपणां येवं म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणें आयकून घे बाबा. आमच्या दियोसेजींत आनी केरीत भाशेन सांकवाडे भाग्यवंत जुजे वाजाचे सांतुवारींत चलतल्या साबार आत्मीक कार्यावळी वरवीं आमच्या सांताचें देवोसांव सगल्याक चडत वाडत वचूंक आनी हें करूंक आमी सगल्यांनी भार घेवंक तशेंच आमच्या गोंयच्या मान्यवंत पाद्री आग्नेल पुताकूय बेगीनूच सांताचो वर्गांत भितर काड म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणें आयकून घे बाबा. हे आयचे दबाजीक परबे वरवीं हांगा हाजीर आसलेल्या समेस्तांचेर भाग्यवंत जुजे वाजाचे मजतीन साबार सर्गींचीं बेसांवां ओतल्यार पुरो म्हूण आनी ताचेच विनवणेन तांबो नासतना आमी मागता त्या साबार गरजांक देवान कान दिवंक बो करून आमच्या सांताची वर्सावडीची नवेनां आनी परब जाता त्या जाग्यां विशीं साबार प्रस्न उप्रासलेले आसात तांकां जबाब दिवन बेगीनूच तांतली आमकां सुटका दी म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणें आयकून घे बाबा. भोव दयाळ बापा, आमच्या सूर गोजां आकांता वेळार तूंच आमच्या आदाराक पावताय. तुका बरें दिसल्यार खतखत्यान तुजे मुखार दवरलेले आमच्या मागण्यांक तुज्या उदारपणान आनी दयेन कान दी. आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. Hymn number C26, page number 39, C26. म्हज्या बाबुले म्हजें तुमचें बलिदान सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात. तुज्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या भोव मोगाळ बापा, बागयोंत जुजेबाजाच्या परबे दिसा तुका हे वेदीचेर भेटयता. त्या बलिदानांत आमच्या सोम्या जेजूचें कोश्ट मरोन आमी समोरमता. ताचे बरोबर आमी तुका मानता तसली बोली जावच्याक त्या सोम्या जेजूचो पाटलाव करून आमच्या दिसा दिसाचे जिणेंत ताच्या कोश्टा मरणांत तूं आमकां दिताय तो वांटो उदार मनान घेवंक ताचे सारकी जावंक आमकां कृपा दी. आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सगळे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सूर पदवीदारान सासनाचे देवा, सूर काड्यां सूर ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जुजेवाज तुज्या भक्ताच्या मनाक ही पवरोप समोरबूक तुजे पवित्र सोबेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यावत जिवीत आमकां दी दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान वाडयता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतान भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. सुर्गानी संवसार भरला तुज्या वैभवान, उत्सर्गी तुका सर्वेस्पराचे नांवे येता ताका सोय, उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरोन सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेचपरी जेवण जातूच ताणें काज घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची खास नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुट परगटुया. सोम्या जेजू आमी येवूं नाका आनी एकाच शिले पियेता इतलेचो तूं वैभवान आसा आमी तुजें मरण परगटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगोस दिवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खी प्रितुमीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरे आमच्या गुणी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्ग बरोबर तिका प्रितिमोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजी इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरचोरीत मुखार मोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची ही वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्यांची दया करून आमी मागता. आंकवार मरी देवाची माई सांगाती चपोती भाग्योन सुसे भाग्योन धरून दिता आनी सर काळी तुका मानवलें ते सगल्या भक्ता बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवीदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमच्या सरुंडाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन सगळीं बरोबर म्हणुया. आमचे बापा सर्गीच्या चे नांव पवित्र जावं, चे राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणें पडूं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवाद दया करून हे जिवितान सुबसकाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या आमी भरोशान उतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतें सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें दमतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय जे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचे दिसका शिकोवचे प्रमाण तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेतान रासूच चलयताय सासणाच्या सासणाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. माये मोगान एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शिरी संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शिरी संवसाराचें पाप काडटा ती शिलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळी आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. आत्मीक कुमयाव खातीर मागणें. मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोद मानता. सगळ्या वस्तून हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेता. हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान ये, तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता आनी आक्कीच तुका एकवटा. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं म्हाका दिवं नाका. आमेन. आमेन. सर्वीस पोर म्हणटा, हांवूच म्हज्या शेड्यांक चरयतलो आनी हांवूच तांकां विसवाच्या जाग्यार पावयतलो. प्रार्थुया. सर्गीच्या बापा, खरो बावाट पुरगुटूंक बागयोंत जुसेवासाक थांबो नासतल्या कोश्टा वावरान आपलो जीव चरयलो. ताचे पुर्वे दिसा आमी घेतिल्ल्या देवीक जेवणाच्या बोडांत आमकांय त्याच बावार्थान तीर कोर आनी उतरांनी तशेंच कोरण्यांनी तो पुरगुटूंक आमकां उर्बेस कोर. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. भाव भयणीनो, आयज आमचे दियोसिजीन काय बरी व्हडली परब आमच्या आस्काऱ्याची. सगल्यांक तुमकां आमच्या पातकुराच्या नांवान आनी म्हज्याय नांवान सगल्यांक आयची बरी परब हांव येता. Happy feast. आनी जुजे वाज आयज सेरमावान आमी बरे भाशेन ताचें जिवीत आख्खें आयकलां आनी ताचें जिवीत आमकांय जण एकल्याक उत्तेजन दिता आमी गोवाय जावपाक आनी नीज पाटलावदार जावपाक. तर आमी सगळीं होच प्रयत्न करुया. आयज परब काबार जाली, जुजे वाजाचें जिवीत काबार जायना. आमच्या फिरगोजेन खेरीत भाशेन आमी ती इमाज घातलेली आसा. आमचें गार्डन आसा थंयसर आमची friends of Saint Joseph Vaz हो एक जमो केल्लो आसा. तातूंत भितर सरपाक तुमकांय आमचें आमंत्रण. आनी जुजे वाजाची भक्ती आमच्या फिरगोजेन आमी फुडें व्हरपाक हातूंतल्यान तावन प्रयत्न करतले. तर तुमी सगल्यांनी मुखार सरचें म्हूण मागता. तशेंच आयज आमचे गोंय अस्मितायेचो दीस. आयज जेन्ना ओपिनियन पोल डे हो मनयतात, जेन्ना आमचें गोंय महाराष्ट्राची एक डिस्ट्रिक्ट जावपाची सोडून एक स्टेट आमकां जावपाक फावो केल्लें तो दीस आयज आमी मनयता. तेन्ना आयज खेरीत उलो मारलेलो आसा, चलो सांखळी म्हणून. सांखळी कित्याक? थंयसर आमची ही रिवा मादेई व्हांवता, चड व्हांवता. आनीक ही रिवा मादेई जी डायवर्ट करपाची आनीक जायतें उदक हें आमचें रिवा मादेईंतलें कर्नाटकान वडून व्हरपाचो जो प्रयत्न चल्लेलो आसा ताचेर आमी बहिश्कार करूंक, ताचेर आमी निशेध मारूंक आनी आमची म्हादेई आमी सांबाळूंक जाल्यार आयज आमची फिरगोजीन तावन 1:30 वाजता बस सुट्टली. हिंगासान बसीची बंदोबस्त केल्ली आसा. तुमी जायते जाणांनी नांवां दिल्यांत, थोड्यांनी आजून कडेन नांवां दिवंक ना. नांवां दिल्यांत तांणी आनी तशेंच नांवां दिवंक आजून पासून दिवंक ना तांणी मुखार सरचें. बस केल्ली आसतली. तशेंच कोण प्रायवेट व्हेकल्स घेवन येवपाक सोदता जाल्यार तांणी तें येवचें. सगळीं आमी बराबर या आनीक हेर सगल्या गोंयकारां बराबर न्हीच फकत आमी सगळे गोंयकार आयज सगल्यांक उलो मारलेलो आसा. जायतीं जाणां येतलीं. आमी सगळीं बराबर सगल्या गोंयकारां बराबर होच उलो गाजोवया. सर्वीस पो तुमचे सगळे आसूं आनी सोर पुदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूंक. वचून यात बागेवन सुजे वाजा भाशेन जेजूचे खरे पाटलावदार कशे आमच्या जिवितांत फावो ती आमी देवाचें राज परगटूंक ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. Hymn number U35, page number 249, U35. आमच्या बाबा विनोद्या तुजी मजत पावय, साक्षी दिवन जेजू आमकां आमकां जागो. जुसे वासा आमच्या Special prayer over the sick, through the intercession of Saint Joseph Vaz. Heavenly Father, your Son proved through wonders how sensitive your heart is towards those who are burdened with sin, sorrow, sickness, and difficulties. Through the wonders, your servant Saint Joseph Vaz wrought both in his life and death. He trailed the same path to show forth that divine kindness and thus drew thousands to the bosom of the church. Therefore, we plead through his intercession to increase our faith in you, to make of us true witnesses of your love, and if it is your will, to grant us this favor. Please pray silently for your intentions. Through Christ our Lord. Amen. Amen.